Halleluja, Somyak Vandiya. Vandiya, Vandiya, Somyak Vandiya. Sarashtrano Janangano Devak Vandiya. Sarasrano Janangano Somyak Vandiya. Somya Mokar Kalte Pani Mania. Somya Mokar Kalte Pani. Aton Upkar Bhakti Pani. Aton Upkar Bhakti Pani. Somyak Tumcha Azvandiya. Somyak Tumcha Azvandiya. Sanata Vandiya, Vandiya, Somyak Vandiya. Sarasrano Janangano Somyak Vandiya. Ailyam Danya Kardaya. Ailyam Danya Kardaya. Ailyam Danya Kardaya. Ailyam Danya Kardaya. Takai Somyak Tujidaya. Takai Somyak Tujidaya. Takai Somyak Tujidaya. Takai Somyak Tujidaya. Sanata Vandiya, Vandiya, Somyak Vandiya. Sarasrano Janangano Somyak Vandiya. Vandiya, Vandiya, Somyak Vandiya. Sarasrano Janangano Somyak Vandiya. Hallelujah, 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 Sarasrano Janangano Somyak Vandiya. Vandiya, Vandiya, Somyak Vandiya. Sarasrano Janangano Somyak Vandiya.
Somian Jesu. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Aizo distule maka dilya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Aicarisa buistata nanga serium tuye maka favor kelya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Aicarisa idavada sankhyan ya povithana tuye amka yom ko aponi dilya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Ya amcha porinamla amka rakilya sambalya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Ovi sabent santantuni chivurti mazat ani dek amka dilya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Jivita sundo zaun tol mujhe te yek porta idya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Kristi jivitant tuye maka aponi dilya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Kristi Jesu. babartani tol poriyan tuye maka rakilya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Kristi Jesu. samskarani vantogyum tuye maka favor kelya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Ori kutma tuye maka amka dilya gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Amcha burgyan bada gatir. Ergani hoglaptuka Somian Amcha Jesu. sahirya deryan gatir. Ergani hoglaptuka Somian Amcha Jesu. mirgas kutma gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Gavan program daslam jasar mugacha munsha gatir. Ergani hoglaptuka Somian Jesu. Hallelujah. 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 Vandiya, Soya Vandiya, Sarasrano, Janangano, Soya Vandiya, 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 Soya Vandiya, Sarasrano, Janangano, Soya Vandiya. Berkanbosa, Gamjizabu, Amiduka Hogol Sitao Somya. आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा समाधानाच्या सोम्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा सासनिक जीवित दिवच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा देवांच्या देवा आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा नीतीच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा विश्वासीपणाच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा बसवण्यांच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा त्रिदादीच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा रसनेच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा आमच्या तारोका आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा आमच्या सोसनिकायच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा मोवाळ आणि काकुळदरा आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा धनियांच्या धनिया आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा ससनाच्या ससनाक महोन्नत जावनसच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या दडपरांच्या देवाभू सांबोळ दर्यांचेर राज सलयतेल्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या संपत्तीच्या आणि महिमेच्या देवा आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सगळ्यांनी संसाराच्या राया आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा सर पिढा गुण करतेल्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सगळ्या भूमीच्या सर्वेस्परा आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा सर शक्तिवन देवा आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा मोच्या राया आम्ही तुका हगळसितां सोम्या वैभवाच्या सर्वेस्परा आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा बुलवंत आणि शक्तिवंता आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा असाध्य मुळ्ळेन्स नेणासच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या सर्वेस्परा सक्तांचेर अधिकार आसच्या आम्ही तुका हगळसितां सोम्या हालेलुया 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 आम्ही तुका होगोळ सिताव म्हणा
आमी तुका होगळसिता सम्या बापा आमी तुका होगळसिता म्हणा आमी तुका होगळसिता सम्या अब्बा बापा आमी तुका होगळसिता म्हणा आमी तुका होगळसिता सर्गींच्या बापा आमी तुका होगळसिता आमच्या बापा आमी तुका होगळसिता बापा गुपित सुवात्यांनी आसच्या आमी तुका होगळसिता बापा काकुळतीच्या आनी सर बुजवणेच्या आमी तुका होगळसिता बापा अनाथाच्या आनी विधवेचे रक्षण करतेल्या आमी तुका होगळसिता बापा उजवाडाच्या आमी तुका होगळसिता बापा नितीवंता आमी तुका होगळसिता पवित्र बापा आमी तुका होगळसिता हालेलुया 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 बेणीनो सुमी आमचो गवळी आमी ताच्यो शेडयो बोवा पुरबायचें कीर्तन आसा आर 5 तुन सोम्या म्हजो गवळी तुजी दयाळ दिश्ट आसा म्हजे निरंतरी तन्नेतण आसलेल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय नितळ उदकाच्या बगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय बेनातलेल्या वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय सता नितीच्या सावळेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय म्हज्या उपरांत तुमी गायन करचें दया दिसासा निरंतरी तू सोम्या मोजो गवळी तुजी दया दिसासा निरंतरी तन्ने तणाच्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय आसल्या जाग्यारी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय नितळ उदकाचे बगलेरी सोम्या तूं म्हाका सोम्या मोजो गवळी तुजी दया दिसासा निरंतरी सोम्या मोजो गवळी तुजी दया दिसासा निरंतरी बेनातलेल्या त्या वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय बेनासलेले ते वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय सदा नितीचे सावळेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय सदा नितीचे वाटेरी सोम्या तूं म्हाका व्हरून पावय तूं सोम्या मोजो गवळी तुजी दया दिसासा निरंतरी तूं सोम्या मोजो गवळी तुजी दया दिसासा निरंतरी हालेलुया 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 तुझी जाबू आमी तुका होगळसिता
आम्ही तुका होगळसिता महिमेच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता इस्रायलच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता देवा सताच्या आणि सासणी जिविताच्या आम्ही तुका होगळसिता देवा बुरवशाच्या आम्ही तुका होगळसिता देवा सुस्निकायचे उत्तेजनाचे मूळ जावन असच्या आम्ही तुका होगळसिता देवाचे शेळये आम्ही तुका होगळसिता अद्भुतांच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता जिव्यांच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता आमच्या स्वामी जेजू ख्रिस्ताच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता संतोषानिक आनंदितेल्या देवा आम्ही तुका होगळसिता सगळ्या पृथ्वीच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता खऱ्या देवा आम्ही तुका होगळसिता देवा सस्निक मोगाच्या आम्ही तुका होगळसिता बदलनातल्या देवा आम्ही तुका होगळसिता इस्रायलाच्या सर घराण्यांच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता खऱ्या आणि जिवंत देवा आम्ही तुका होगळसिता पदवेदार देवा आम्ही तुका होगळसिता मोठ्या देवा आम्ही तुका होगळसिता इस्रायलाच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता देवांच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता अब्रामाच्या इजाकाच्या जाकोबाच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता एलिशाच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता दाविदाच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता शद्रक मेशक आणि अबेदनेगोच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता दानियेलीच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता आमच्या पूर्वजांच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता सगळ्या मनुष्याकुळाच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता विश्वासी देवा आम्ही तुका होगळसिता नीतकरच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता सत्यवंत देवा आम्ही तुका होगळसिता महिमेच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता शांतीच्या देवा आम्ही तुका होगळसिता हालेलुया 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 या देवाचो आम्ही मोग करूंक जाय भाव भयणीनो हर एक काळीज देवाचो मोग करूंक आशेता आनी प्रत्येक आमी बाबाडती देवाचो मोग आमी आशेता देवाचो मोग करूंक आमी आशेता कित्याक फाल्यां आमच्या जिवितांत कितें घडत तें आमी नेणाव ताचो मोग आमच्या सांगात आसल्यार तें आमकां पुरो संवसार दुखाच्या कोंडांत बुडोवन गेला आनी ह्या संवसारांत आमी जिवन आसा आनी आमकां विविध तरांचें दूख ह्या संवसार म्हणल्या कोंडांत आसा सुखाच्या राजाक आमी सगळां आशेवन आसा पूण सोम्या वेणे कोणेंच कितेंच हें दिवंक शकना सोम्यांच म्हणलें आसा सोम्या तुजे वेणे कितेंच हांव करूंक शकना तुजे शिवाय कोणूच म्हाका आदार ना देखो सोम्या तुजें दर्शन म्हाका दी तुज्या वडा खाकुळतीन म्हाका वेंगून धर म्हज्या आत्म्याक शांती दी म्हाका राख आनी सांबाळ सोम्या मागण्याच्या रुपार बोवा पुरबायचें भजन आसा म्हजे उपरांत तुमी गायन करचें तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां फाल्यां कितें घडा तें हांव नेणा फाल्यां कितें घडा तें हांव नेणा पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा पुरो तुजो मोग म्हाका हें हांव जाणा तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां दुखाच्या कोंडान संसार बुडोवन गेला दुखाच्या कोंडान संसार बुडून गेला सुखाच्या राजाक तुज्या भोव आशेला सुखाच्या राजाक तुज्या भोव आशेला तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजे बीन कितें सांग करूंक सकना तुजे बीन कितें सांग करूंक सकना तुजे शिवाय कोण सादार म्हाका ना तुजे शिवाय कोण सादार म्हाका ना तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेतां दरुशान दी
कुर्ती तुझ्या दर्शन दे सौम्या ओळखा कुर्ती तुझ्या शांतीला भय दयेन आत्म्यात माझ्या शांतीला भय दयेन आत्म्यात तुझ्या तुझं मोग करून सौम्या जेजू आवाशेता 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 आवाशेता जेजू आमी तुका होगळसिता जेजू आमी तुका होगळसिता जेजू दाविदाच्या पुता आमी तुका होगळसिता म्हणा आमी तुका जेजू जीवन देवाच्या पुता आमी तुका होगळसिता जेजू महोन्नतच्या पुता आमी तुका होगळसिता जेजू दाविदाच्या पुता आमी तुका होगळसिता जेजू मुनशा पुता आमी तुका होगळसिता जेजू मूळ आणि संत दाविदाच्या आमी तुका होगळसिता जेजू सदैव आणि श्रेष्ठ अधिपती जावन आसच्या आमी तुका होगळसिता जेजू नजरेताच्या आमी तुका होगळसिता जेजू आमच्या सोमिया आमी तुका होगळसिता जेजू आमच्या सोडवणदारा आमी तुका होगळसिता जेजू राबोनी आमी तुका होगळसिता जेजू फांत्याच्या परजडीक नेकेत्रा आमी तुका होगळसिता जेजू तू जेस्सेच्या मुळांतान फुटल्ल्या कोंबा आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय मेस्सिया मागलेल्या आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय निमाणो आदाव आमी तुका होगळसिता जेजू पयले पाताळाक देवलेल्या आमी तुका होगळसिता जेजू जीवनपणान जीव जावन आसच्या आमी तुका होगळसिता जेजू तू आमची पातकां पुसून काडतेल्या आमी तुका होगळसिता जेजू तू अदृश्य देवाचे प्रतिभू जावन आसच्या आमी तुका होगळसिता जेजू कथावीन शेडये आमी तुका होगळसिता जेजू परमोन्नत देवाच्या पुता आमी तुका होगळसिता जेजू तू जग लावणे तुझो सेवक जेजू जायत्या भावंडामध्ये तू प्रथम फळ जावन आसच्या आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय अरंभ आणि जिवंत जाल्ल्यामध्ये प्रथम फळ आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय मस्त पोवी सभेच्या आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आरंभ आणि अंत आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय अल्फा आणि ओमेगा आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय सगळ्या सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आमच्या श्रेष्ठ याजका आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आमचो मेस्त्री आणि धनिया आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आमच्या जिविताच्या उंडिया आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आमच्या सासनाच्या शांती आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय जिविताच्या राया आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय जिविताचे वाटे आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय जिविताच्या उतरा आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय जिविताच्या मुकुटा आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आमच्या सासनीक जिविता आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आमची वाट सत आणि जिविता आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आमच्या गोवळ्या आमी तुका होगळसिता जेजू तू जावन आसाय आमच्या बऱ्या गोवळ्या आमी तुका होगळसिता हालेलुया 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 सोमी देव म्हज्या घरा आयला तो सर्गीचो राय तो म्हजो इश्ट जाला हांव ताचो जाला तो म्हजो जाला जीव म्हजो उल्हासान भरला जीव म्हजो ताचे थंय संतोसता कित्याक ताचो मोग खरो ताचो मोग जीव पासो दिल्लो ताचो मोग मीत मेर नातलोलो ताचो मोग दादोशी करचो ताचो मोग नियाळ करन सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो राय सर्गीचो म्हजो इश्ट जालो म्हज्या उपरांत तुमी गायन करा सोमी देव माझ्या घरा आज आयलो सोमी देव माझ्या घरा
आज आयलो सोमी देव मोच्या घरा आज आयलो म्हणा सोमी देव मोच्या घरा आज आयलो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो नैसर्गिको म्हजो इश्ट हांव जालो तुजो तो जालोय म्हजो हांव जालो तुजो तू जालोय म्हजो जीव म्हजो उल्हासान भरलो जीव म्हजो उल्हासान भरलो जीव म्हजो तुजे थंय संतसलो जीव म्हजो तुजे थंय सांगता सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो तुजो करो जीव पासो दिल्लो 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 सास्तिको मी me natrlo सास्तिको मीद में नाचलो Dado शिखर सो मोगदोzo Dado शिखर सो मोगदोzo सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो नैसर्गिको म्हजो इश्ट जालो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो सोमी देव म्हज्या घरा आज आयलो उबे रावया ध्यान आमच्या आराधना सूर्या हालेलुया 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 तुका समिया जेजू ओगला तुका समिया जेजू वंदन तुका समिया जेजू स्तुती तुका समिया जेजू आराधना तुका समिया जेजू वैभव तुका समिया जेजू प्रसिद्धा तुका समिया जेजू वर्णिता तुका समिया जेजू होसाना तुका समिया जेजू जय जय तुका समिया जेजू हालेलुया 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 बसा भाव भयणींनो मोठो नियाळ आयच्या पयल्या वाचपा विशयांत कालताव न्हू मेकअपेव पुस्तकांतलें वाचप मेकअपेव पुस्तक वारी अपुर्बायेचें पुस्तक धर्म पाळटेले आनी धर्म पाळिनातल्या मदें भोव अपुर्बायेचें विवरण दिलां अंत्योकांत एक राय उपजलो आनी हो धर्मा विरोध चल्लो आनी कोण धर्म रक्षक आसात ते धर्मा खातीर कितें सक्कडी करतात म्हणलें ह्या वाचपांनी आमी समजता आनी आयच्या वाचपांत एलियाजारा विशयांत एलियाजार मुख्य शास्त्री मदलो एकलो उतर प्रायसो मानेस्त
ताका बलात्कार करतले. कितें म्हण बलात्कार करतले? दुकरां मांस खावंक बलात्कार करतले. पूण जुदेव दुकरां मांस खायनात आमी जाणा. आनी तो म्हणटा कळंकीत जिणे बदलाक गौरवाचे मरण विसचें बरें. दुकराचें मांस ताणें थुकलें. दोगडोणेच्या हातेरा लागीं तो गेलो. दोगडोणेच्या हातेरा लागीं तो गेलो. आपल्या जिवाचो मोग तो विसरलो. तो धैर्यादीक जालो. प्रभाव बेणीनो, थोडे मनीस आमकां मोगाचे असतात, आमचे अभिमानी असतात. आनी त्या वेळाचेर ते कितें करतात? आमकां इल्लेशें बरें करयेत एक संदर्भ मेळटा म्हूण चिंतून पुसलायतात. तशें बरेच मनीस ताका लागीं आपयतात. ताची वळख आसले मनीस कुशीन आपोवन ताका म्हणटात, तूं दुकरां मांस खावच्या बरी नटन कर. त्या दाडा तूं मरणांत वाचतलोय. तूं नटन कर, केल्ल्या बरी कर, खाई नाका. तुका रातच्या खातीर आमी तुका सांगचें. असली सलाह ताणें दिली. भाव भयणीनो, एलियाजारान कितें म्हळें? ना, हांव नटन करचो ना. मरणाची शिक्षा चुकोवंक तुमी म्हाका आलोचना दितात. बरी आलोचनी इश्टागात राखूंक, बचाव करूंक. तो म्हणटा बरवसो म्हणलो एक शब्द वापरला. भाव भयणीनो, तो देवा थंय भावार्थांनी बरवसो दवरता. ताचे इश्टागातीक तो भुलना, पूण देवाचेर विश्वास भावार्थाचो उसारता. आनी परत जुबल्याच्या वर्सा आमी म्हणटा बरवसो आमकां निराश करिना म्हूण सांगून. एलियाजारान कितें केलें? आपल्या प्रायेक पिक्या केंसांक मर्याद दिली. निर्दोशी जिणयेक महत्व दिलें. देवान दिल्ल्या खैद्यांक तो विश्वासी रावलो. मेल्ल्यांच्या निवासाक धाडूंक ताका सांगलें. नटन म्हज्या प्रायाक सहज जाल्लें न्हय. म्हाका आतां 90 वर्सां प्राय म्हणा लागलो तो. विदेशी रितीरिवाजा फाटल्यान गेला म्हूण कोणी म्हणचें नाका. देवाक फसोवंक जायना. वांकड्या वाटेन वेचें नाका. उतर प्रायर लज आनी कळंक हाडचें नाका. थोड्या काळाक शिक्षा चुकयल्यारी देवाच्या हातांतलो सुटोवंक केदींच जावचें ना. धैर्यान म्हजो जीव हांव अर्पितां आनी उतर प्रायचो गौरव हांव राखतां. तरणाट्यांक एक बरी देख हांव दितलो. भाव भयणीनो, कितल्या अपुर्बाचीं उतरां. आमच्या जिवितांत थोडे बोटी या चड बोटी नटन केल्ले आमी आसा. ते प्रामाणीकपणान आमी ओपून घेवचें. हांवें तशें तुमी विविध कारणां खातीर थोडे नटन आमच्या जिवितांत आमी करता. आनी नटन करूंक आमचे इश्ट मंत्रां सैरीं दैरीं आमकां प्रेरण दितात. पूण आमकां समजता की एक अंतस्करण आसा न्ही वे. ते अंतस्करण जियोवंक आमी जाय. आनी तें देव आमच्या मतीन घालता. जर तर आमी कसले तरेचें नटन येदो बरी आमच्या जिवितांत केलां जाल्यार सोमी आमकां भोगसूं दी. सोम्याची काकूळट आमी मागया. आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळट मागता. म्हणा, आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळट मागता. आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळट मागता. आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळट मागता. हो बेनो एलियाजार माना पात्र पवित्र कायद्या पासून कुशेन उदार मनान तो शीदा दगदोणेच्या हातेर लागीं गेलो. आपणाचे इश्ट परत्यान ताका तांच्या कुशीन वडटात. पूण ताची देख तो घेना. तो मेलो. ताच्या मरणांत ताणें तरणाट्यांक आनी सगळ्या राष्ट्राक साहसाची धैर्याची देख दिली म्हूण आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. देख बुआपुरबायचो शब्द. व्हेरी हिरोईक, धैर्यादीक देख, साहसाची देख. आमच्या जिवितांत असली देख दिवंक बारीक कश्ट. थोडे फावटी आमकांय साहस भोगता. आमकां धैर्य जाय पडटा. आमी भिवकुरे, आमी भियेता. सोमी आमच्या सांगाता आसा. सोम्याच्या बळान आमकां तें साध्य. त्या देखून सोम्या कडेन मागया हें साहस, हें धैर्य आमच्या जिवितांत सोडूंक. आयक मोचे मागणे सोम्या देवा. उदार काळी स्तोधी
म्हाका आयच्या दीस मोठ्यान हात जोडून आयक म्हजे मागणे सोम्या देवा उदार काळीस तो दी म्हाका आयच्या दिसा बाबा आयच्या वांजेलांत जाकेवाचें गणित आमी आयकतल्या जाकेवाचें गणित आमी जायते फावटी आयकलां कितें व्हडलो विशेश आमकां त्या विशयान बरें कोत्ता म्हणजे म्हणूंक पुरो बरेंच जाकेव सुंकागाराचो मुखेली दुडवादी मनीस ते आमी जाणा ताका जेजू पळोवची आशा आसली पळय पुस्तक म्हणटा जेजू पळोवंक बारीच तो आशेलो सो ब्युटिफूल वर्ड्स जेजूक तो पळोवंक बारीच आशेलो तुवें आनी हांवें हर एका दिसा हर एका घडये जेजूक पळोवंक आशोवंक जाय ही आशा जेजूनूच देवानूच आमच्या काळजा मनांनी घालूंक जाय ह्या खातीर आमी मागया जेजू आमच्या काळजांनी आमच्या मनांनी तुका पळोवची आशा तुका भोगची आशा तुज्या सांगाता जियोवची आशा सडय जाकेव मोठो मनीस तो प्लॅन करता तो हुशार तो बुद्धवंत कितें करता जमी आमकां धांवून वेता तो मोठ्या मनशान धांवून वेचें पळोवंक बारी सबाई भाव भयणी म्हजे एक दोग इश्ट आसा मोठवे ते म्हज्या मुखार ते म्हज्या पॅन्टा लागीं येता तांणी म्हज्या वटी येता हांगा फुटून धर हात धर मुखार वेताना म्हाका तराची मजा सो ब्युटिफूल सो लवली आनी हो ल्हानसो मनीस इतल्या जम्या मुखार धांवता आनी एक रुमडीच्या रुखार चडटा मात न्ही हे करून तीन रावला पळया की जस्ट इमॅजीन म्हणजे जिवितांत थोडे बडी प्रॅक्टीस करियत अशें काही एक अवकाश मेळ्ळ्यार पूण उलटें घडटा ताची दीस जेजूचेर पडच्या पयलीं जेजूची दीस ताचेर पडटा जेजूच जाकेवाक पळयता जेजूच जाकेवाक आपयता ताणी चिंतूंकच ना कितल्या मोवाळ उतरांनी मोगाच्या उतरांनी जेजू जाकेवा लागीं म्हणटा जाकेवा विक्की सकला देवून ये आज म्हाका तुमगेर येवन रावचें जाकेवा विक्की सकला देवून ये आज म्हाका तुमच्या घरा येवन रावचें म्हणजे हर एकल्याच्या घरा रावूंक जेजूक आमी आपोवणी दिवया जेजू हांगा आसा आमच्या कुडींत आमच्या आत्म्यांत आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत आमच्या घरांत आमच्या वाड्यांत आमच्या शेजारा आमच्या फिरगजींत आमच्या भवारी आमच्या वावरांत आमच्या सक्तींत आमच्या अस्कतकायेंत आमच्या देण्यांत आमच्या बरेपणांत आमच्या उणेपणांत सोम्या म्हज्या सांगाता येवन राव सोम्या म्हज्या सांगाता राव सोम्या म्हज्या सांगाता राव सांगाता आमी हात जोड म्हणया आयक म्हजे मागणे सोम्या देवा उदार काळीस दी म्हाका जाकेव सरारान देंवता आनी बरोबर शब्द सरारान देंवचे जमीन जायगी नाकागी म्हूण वेचे मनशां आसता थोडी रप्प पट्टा म्हणटा पट्ट कर लायलो पट्ट कर सरारान वेची मोठव्या मनशान हांवें म्हळें सरारान धांवचें पळोवंक बारी सबाई संतोशान जेजू तो स्वागत करता लोक गुणगुणल्यारी तो डोंट केअर पातकी मनशाचो सोयरो जावन तो गेला पूण जाकेवा थंय बदलावण जाल्या म्हज्या आस्तींतलो अर्दो वांटो हांव दुरपड्यांक वांटता हांवें लुकसाण केलां जाल्यार 4 वांट्यांनी हांव फाटीं दितां जेजूची जाप हाच्या वरनी बरी जाकेवा आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या जाकेवा आयच्या दिसा ह्या तुज्या घरा बाच्यावी आयल्या आज ही बाच्यावी भाव भयणी तुज्या आनी म्हज्या घरांत तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत तुज्या म्हज्या कुटुंबांत येवंक जाय परत जेजू कडेन आमी मागया ह्या खातीर आयक म्हजे मागणे भाव भयणी हांगा ह्या यात्रीक पळयनाक आमी आयल्या पाटी वेताना कितें बरेपण या बदलावण आमचे थंय जायत उद्यावर ब्रह्मावर केरे कट्टे कल्याणपूर खलमाडी
ह्या पुरा पुणशताक वचून तुमी कुशेचें दान दिलें 1,00,000 रुपये जमो जालो तुमचें बरें मन जायतीं जाणां तुमी भितर वेतल्यात मिसां दिवंक बारी बरें पूण फाटीं गेल्या उपरांत खंय बदलावून तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत गरज आसा आमी बसार येताना पळया म्हज्या वनी मलगोडो मनीस ह्या बसार आसा जाल्यार ताका फाटल्यान बसूंक कस जाता जाल्यार मुखली सीट ताका हांवें दिवी येतकी ही एक ल्हानशी बदलावण आमी पडार जेवण पुरा करता आसतना म्हज्या वनी इल्ली प्रायची मनशां आसात तांकां वॉशरूमा वचूंक गी तिशीशी वचूंक गेले कस जातात काय इल्लें हेल्प करीत परिवर्तन आजकाल हांव म्हाका देव समेस्ता म्हणलो संवसार म्हज्या विशयांत आमच्या विशयांत चिंतचें चड जालां हेरां विशयांत चिंतचें उणें जालां ह्या संवसाराचेर कांय परिवर्तन जिणये परिवर्तन आमी जायते मागणी करता मीस करता मिसां दिता दान करता सगळी करता सगळें बरेंच पूण आमचो राग आमचो हगे आमचो द्वेश आमचे पाड उलोवणें आमची जीब आमचो आमी हेरां विशयांत समजून घेनासतना बोगसणी नासतना जियोवचें तातूंत बदलावण निकी गरज आमकां आसा हे सगळी जातके वतीन जाल्ले म्हूण सागून आतां आगोस्टीन वल्लुरान तोळ तोळ सांगचें आसा ताच्या टॉकान हांव पडटा रेतीरेक पांचसो बटीन गेलां आनीक ह्या पटी हें सांगूं ना आदले पटी हांव गेल्ल्या वेळार ताणें सांगिल्लो म्हाका बरो उडास आसा आतां ही जाकेवाचें गणीत आमी वांजेलांत आयकता हांव पळय ताचे उपरांत कितें जालें म्हूण एक काणी बरयल्ली आसा ती सतगी फटी गी आमी नेणा पूण ताका कितें संदेश आसा तो तुमी घेवयेत त्या दिसा उपरांत खंय जाक्केव सकाळीं उठून सरर्रा घरांत हांव येतालो खंय हर एक दिसा तो वेताना ताची बायल भुरगीं पळयता तूं सकाळीं उठून ब्रेकफास्ट करच्या पयलें सरारान शीत उठून वेता आनी एका घंट्या उपरांत तो फाटीं येता फाटीं येता ताच्या तोंडार परचळ खंय एक संतोश खंय खुशी खंय तृप्ती खंय दादोस काय खंय बायले भुरग्यांक एक समासो जालो हो खंय वेता काय सकाळीं उठून फाटीं येतना हांसून खुशेन उडकणां मारून बारी दादोशी मनान येता हें कितें खंयली गजाल हें फायंड आवट करी जें म्हणून एक दीस बायल भुरग्यांनी लोता कडी नातल्या बरी पाटलाव केलो खंय इल्लो दुबावकार आसुल्लो सकाळ फुडें कोणा दुसऱ्या भेटोंक वेता पडना आका आनी हे बायल आसा गी कितें गी ओडो दुडवाद एक मनीस तें देखून फाटीं येतना बारी कुशेर ताका पळोवन येता पडना आनी लो फॉलो करून पळयतना वता कश्टान म्हणलें ओ जाक्केव त्या रुमडीच्या रुखार चडटा खंय त्या खांद्यार बसता खंय आनी खांद्यार बसून आदल्या दिसा जेजून ताका दर्शन दिल्लें ताची दिश्ट घाल्ली ताणें ताका आपयल्लें हे सगळी अनुभव करता खंय आनी जेजून जाकेवा सकला देवानी आज तुमच्या घरा म्हाका येवन रावोजे म्हणटाना ताका जालो संतोश आसा बळे त्या रुखाच्या पोटश्यार ते बसून त्या रुखाच्या खांदयेर बसून तसो अनुभव करता खंय आनी तो अनुभव करून सकला देवन येताना संतोषान उडकाणां मारून खुशयेन घरा येताना भायले भुरग्यांक अजाप जाले भायले भुरग्यांक अजाप जाले आमचो बाप्पा म्हजो घोव जेजूचें दर्शन हर एका सकाळीं घेता आनी त्या दर्शनांत तो संतोष दादोस काय तृप्ती भोगता म्हूण सांगून तांकांय खुशी जाली आनी ताणीय वचूंक सुरू केलें खंय भाव भयणीनो ही एक उरती बदलावण एक उरतो संतोष उरती दादोस काय आमचो गिल्बर्ट म्हाका फाटल्या एका हप्त्यात हांव सांगता येत आसा फादर पडटा वचून आयल्या उपरांत बारी कुशेर आसा हांसोन आसा ही गरजेन शर्मा वेळारी बरे बरे जोक सांगता आमकां हांसोंक करता अशें म्हणटा तो जर तर ताणें तें देखलां जाल्यार देव बरें करूं गिल्बर्ट भाव भयणीनो हर एका दिसा आमी एकामेकांक मेळटा आमच्या तोंडार संतोश आसा जी हांसो आसा जी जसो आदी तसो आतां आनी सदां सुरवता कत बेसाऱ्याचे दाळे आसतलीच आनी मुखारी आसतलीच पूण ताच्या मदें आमच्या तोंडांत हांव कितें संतोश आमच्या जिवितांत हांव कितें बरीं उतरां हेरांक हांसो दिवची दादोसकाय दिवची संतोश दिवची जर तर तसलें बदलावण एक यात्री पयनात हांव जालें जाल्यार निजायकी आमी समेस्त धन्य दिबी घालया देवाचो आदार आमी मागया आमच्या पातकी जिविता खातीर परत सोम्याचे बोक्साने मागून आमी म्हणया आमी पातकी सोम्या तुजी काकूळट मागता आमी पातकी सोम्या
तुझी काकूळत मागता आमी पातकी सोम्या तुझी काकूळत मागता आमी पातकी सोम्या तुझी काकूळत मागता. भाव भयणीनो, जायत्यो गरजो काण घेवन आमी हांगासर आयल्या. सोम्यान म्हणलें वापुरब्याचें उतर, संवसाराची आखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. संवसाराची आखेर पर्यंत हांव तुमचे सांगाता आसतलो म्हूण उडास दवरा. आमचो सोमी आमच्या सांगाता आसा. आमचो सोमी आमच्या सांगाता आसा. आनी त्या सोमयान सांत आंतोनीक व्हरतें बोवाळ दिल्लें. कितलीशीं अजापां तो जिवंत आसतना मोठ्या आवदेर मोठ्या जिवितांत घडल्यांत आजुनी सांत आंतोनी मुखार जायतीं अजापां सगळ्या संवसारांत घडटात. लोक कितलो त्याग सॅक्रिफायस करून पयशे कडसून सांत आंतोनीची यात्रेक पूर्ण शेताक वेतात आनी ताच्या जिवितांत जायते लौकीक तशें आत्मीक बरेपण जोडटात. सांत आंतोनीची 13 अजापां आमी म्हणटा ते तुमकां कळीत आसात. सांत आंतोनीचे 1300 गुणी आसात ते तुमकां कळीत आसात की नेणात हांव नेणा. हांवें ऑनलायनाचेर हांवें युट्यूबार पळयल्ले ते ताचे 1300 गुण अजापां तुमकां कळीत आसतली. तुमी युट्यूबार पळयत ताचे 1300 गुण भावार्थ बरवसो दान धर्म जेजूचो देवाचो मोग नीत सोंसणीकाय प्राजीत कलतेपण निस्कळपण विधेयपण दुबळीकाय मागणे देवातें एकवट इंग्लिशांत फेथ होप चॅरिटी लव ऑफ जीसस प्रुडन्स जस्टिस पेशन्स पेनन्स ह्युमिलिटी प्युरिटी ओबिडियन्स पॉवर्टी स्पिरिट ऑफ प्रेयर युनियन विथ गॉड. राती मागणे करतना जेजू ताका भुरग्या बरी दिश्टी पडलो. ताच्या रुमांत उजवाड आनी हांसो भरल्यो. सांत आंतोन आपणाच्या हातांनी बाळू जेजूक घेवन खेळूंक लागलो. ते आमकां ताच्या इमाजीन दिसता, ताच्या पितुरांनी आमकां दिसता. कले भाग्यें भाव भयणीनो, कले नशीब हें. मेल्या उपरांत म्हण हें नशीब आमकां हर एकल्या मेळोवंक जायच. मरा पर्यंत असलें नशीब आमकां मेळ्ळा जाल्यार आमी धन्य. सांत आंतोनीची मजत सोदून आमी आयल्या. भाव भयणीनो, सांत आंतोन आमकां हर एकल्याक ताणें जियेलो तो भावार्थ, ताणें देवाचेर तो विश्वास, ताणें केल्लो तो दुबळ्याचो मोग आनी जें कितें देवाच्या उतराचेर ताच्या उतराच्या सत्तेन ताणें केली अजापां बरेपण तें बरें सांगूंक गेल्यार हांगा वेळ पावूंक ना. थोडी तुमकां कळीत आसात, थोडी तुमी जाणां जावीत आनी सकट जाणां जावन कांय जायजें म्हूण कांय ना. पूण तो कितें शिकयता देवाच्या उतराचेर अखंड भावात दवर भरवसो दवर आनी तुज्या सारक्या आसल्या हेरांचोय तूं मोग कर. हांगासर आमी येवन भाव भयणीनो हो वेळ आमी करशीत आसतना जायते जाणां आमचे कडेन मागोवंक विसरला आसतले. आमकां आमच्या कुटुंबा खातीर मागोवंक जाय, आमच्या मोगाच्या मनशा खातीर मागोवंक जाय. आमचे कडेन मागोवंक जायतीं जाणां विचारतात म्हजे कडेन माजरांनी मागा फादर आमच्या खातीर मागा फादर. जायत्या जाणांक आमच्या मागण्याची गरज आसा ती सांगनात पूण गरज आसा. जायत्या जाणां पासून आमी हांव मागता जायता हांव खंडीत मागता म्हणटा पूण आमकां उपरांत उडास उरना. तेचो मेस्त उडास आमी काडया, तेचो मेस्ता खातीर आमी मागया. कोणा तरी बरोवसो उणो जाला, कोण निराशेंत आसात, एकसूपणांत आसात, बेजारांत आसात, संकश्टांनी आसात, दुबळीकायेंत आसात, विविध तरांच्या समस्यांनी वळख जाल्यात, परिहार मेळना, भायर येवंक वाट मेळना. सांत आंतोनीच्या मजतीन सर्वेस्पो देव तरी एक देव असो मेस्ताक आपणून ह्या वेळाचेर गूण करून दी, बेसावांनी भरून दी म्हूण सगळं मागया. भाव भयणीनो, उद्या वर्सून आमी आयल्या. हांव सासाबॅस्त्यांवाच्या पांयां तळीता. सासाबॅस्त्यांव आमचो पिरगयचो पात्रोन दोडतो मारतीर ताणें भावार्था खातीर जीव दिल्लो. उद्या वराक आमी आयल्या आनी ताचो पात्रोन फ्रांसीस सावेर. आदल्या सप्त्यांत आमी वारडेच्या पाद्र्याक गोंया वचून आयिल्ल्या. फ्रांसीस सावेर म्हाका आनी एक मोगाचो सांत सासाबॅस्त्यांव आसल्या बरी.
तुका हांवें सांगिल्लें आसा सगळ्याच देव म्हाका चड मोगाचो कित्याक म्हजो बाब गोरवांक वखदां दितलो विविध तरांचीं वखदां 500 तरांचीं वखदां आनी गोरवां खातीर ताणें सरिल्ली वाट कितली केल्लो त्याग कितलो तोंड येनातली मनजात तांकां वाचूंक हांव कसोय त्याग करूंक तयार आसा म्हणटलो बाब आमी दुबळी तरी काम बगलेक दवरून दीस राती पळयनासतना हळड्यांनी वचून गोरवां वखद दिवन जायत्या गोरवांक ताणें बरें केल्लें आनी त्या देखून सांसाब्यास्त्यांव ल्हानपण म्हाका मोगाचो आमच्या घरांत एक आमच्या बाबा एक रमावरी एक रांदपा हर एका दिसा तेरसा वेळार ताच्या मनाक मागणें म्हणचें आसलें आनी ताच्या उपरांत सान फ्रांसीस सावेर म्हळ्यार हांवें बुद्यावरांत हांव आसलो म्हाका ताची ती बारी मोग अभिमान आत्मे बाचाव करचे खातीर कितले गांव तो भोवलो मोठव्या जिवितांत कितें बरेंपण ताणें केलें ती उमेद आमकां आसची आमचो भावार्थ राखूं आत्मे सांबाळूं आत्मे राखूं आनी हांगासर सांतांतून तोय म्हाका म्हजो मस्त मोगाचो सांत तुमकांय मोगाचो देखून तुमी सगळीं हांगा कुशेन आयल्यात हांगा हांव न्हू आमी वेतल्या उपरांत कल्याणपुरांत मोरयेमाय भेटून दिली 2 इगर्ज्यो कलमाडी मोरये भेटून दिली आनी एक इगर्ज आनी मोरी माई आमकां मोगाची तिची मजती मागी आमचे खातीर मात न्ही आमच्या मागो विसर सगळ्यां खातीर मागण्याची गरज आसल्या पासून आज हांवें तुमकां सांगलें उतर आसा आयचे यात्रेक पयर म्हज्या देवातीन आवय पयच्या उडासाक शांती मागून कित्याक म्हजी आवय पोर सरून 10 वर्सां संपली आनी आदल्या म्हयन्यांत म्हजो बाप सरून 25 वर्सां संपली आज ताचो मोगान उडास काडटा तुमच्या बराबर तांच्याय आत्म्याक आनी देवा जाल्यार सर आमच्या भावा भयणीच्या आत्म्या हो नोव्हेंबर म्हयनो मेल्ल्या भेटून दिल्लो म्हयनो मरल्या खातीर विशेश तरान मागचो म्हयनो आनी त्या देखून सर्व आमच्या देवादीन जाल्ल्या भावा भयणी सासणाची शांती मागून सासणाचो विशो कंठार आमी गायन करया सासणाचो विशे सर्वेस्परा तांकां लाभय आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय सासणाचो विशे सर्वेस्परा तांकां लाभय आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांक काकू तांची करये देवा अगणित काकुती अपराधांचे काडसर पुसून तांचे पावबीर मोती सासणाचो विशे तांकां लाभय आनी निरंतर प्रकाश तांचेर सगळ्यांचो आशिर्वाद घेवच्या पयले सगळीं आमचे हात जोडया 1 मिनट भर हांव मौनपणी मागणें करून तुमकां उलो दितां तुमच्यो गरजो तुमचे मागोवं विसरल्यांच्यो गरजो मागतना बसयल्यांच्यो गरजो आनी कोणा खातीर तुमकां मागोवंक जाय असो मेस्तां खातीर ह्या पूर्ण शेता खातीर मागया हांगाच्या पात्रेबा खातीर मागया फादर सुनील आमचो सुतो आमच्याच फिरगजीचो ताणें आमकां व्हरत्या मोगान हांगा स्वागत केलां आनीक हो वेळ हांगासर करसूंक ताणें आमकां जायतो आदार दिला ताच्या खातीर त्या कुटुंबा खातीर मागया ताची आवय सरून नोव्हेंबरांत सरिल्ली नोव्हेंबराच्या 2 तारखेर मोर्न आमच्या मिस्त्रेंत आमच्या इगर्जीन जाल्लें 4 वर्सां आदीं ताच्या कुटुंबा देव जाल्ली आमच्या कडेच्या कुटुंबा देव आत्म्याक शांती मागून आनी आमच्या वैयक्तीक गरजां खातीर आतां आमी मागया सगळ्यांचो आशीर्वाद मागून गायन करया मोठा
येसुमिया जेजू ख्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टां सुडास तुवें आमकां सोडला तुझ्या सोडवणेचो फळदांस आमचे ते आमी भोगी सरको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्तच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक